दोग जाण बापू यांनी चलो 1000 रावताले भूर वगैरे शिकता ना अशी 18 इयर्स दार ओपन ना जाए ना तो कुठला ना रे तो मिळेल एक सेकंड एरिया ताळसांजोर दोंगराचेर आसा ताळसांजोर विद्यानगर वॉर्ड नंबर 23 आयज सकाळी 6:30 वरांचेर ही उनट जी आसा मातयेची ती मातये उनट हे सायडीन पडली कोसळून आनी हे घरान दोग जाण बापूय आनी चलो रावताले चलो 18 वर्सांचो आनी तेजो बापूय रावताले आनी ते ओनरान हे घर रूम रेंटा दिल्लो सो हो तो भुरगो आहा पळय तो हे सायडीन फेसींग करून आसलेलो म्हळ्यार उंटी हे सायडीन सो ती तेजी सारकी तोंडार पडली आनी जेन्ना म्हाका तेंच्यान रोखडो फोन केलो हांव म्हणटा येयलें म्हळ्यार आतां एम्बुलन्स बी आपयलें एम्बुलन्सान आपोवन ताका हे सायडीन व्हरून एम्बुलन्सान गायलो ते एम्बुलन्सान ते जे सिस्टर आसा ते सांगपा लागलें ताका आनी कांय हें ना तो एक्सपायर्ड जाल्लो आमी मागीर ताका हॉस्पिसियोन व्हेला डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान सो आतां थिंग मुखार तेजी हें चलता हांव थिंगा आशिल्लें आतां कलेक्टर बी येता म्हणलें म्हूण हांव आतां थिंग येयलां सो भरपूर पावसूय आसा ह्या वर्सा कंटिन्यू पावस आसले कारणान आनी हें दोंगरा वयलें उदक सगळें आनी तेंचें उदक मेळून ही उणट कोसळ्ळ्या पूण ही मातयेची उणट मातये उणटी जेन्ना हांव हिंगा येयलें जेन्ना स्पॉटार पावलें हांव इमिजिएटली हे सगळें पळोवन आमी आमदार सरा आमचे विजय सरदेसाय हांव फोन मारलो आनी तेणी इमिजिएटली कलेक्टराक इन्फॉर्म केलें मागीर मामलेदाराक आनीक WRDकूय सो ते आतां येतले म्हणून सांगलां पळोवपाक आनी हिंग कितें आहा फायर ब्रिगेड बी कांय हाडपा मेळना हें दोंगरार आनी वाटूय तांकां सारकी ना हे सायडीन येवपाक वाट सगळी कोसळ्ळी आसा आनी तितूंतल्यानूच ती येताय सो तें जाल्ले कारणान हांवें म्युन्सिपालिटी चेअरपर्सनाकूय फोन केला आतां ताका लेबर मातशें धाडून हे सगळे डेब्रीज जें कितें आसा तें काडपा लायलां सो तांकांच आमी रावताय आतां